जेवच्या जल्माची सगळ्यांक तुमकां परबीं आनी नातालांची उरुणीत परबीं. मोहिमा देवाक पूण सोगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. ह्या उतरांनी आज भुरग्यांनी जेवचे येणे कुरगुटले. मोहिमा देवाक पूण सोगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. मोहिमा देवाक कित्याक दिवप आमचे मदीं आयला. देवान आमचो मोग केला. देवान आमचो सोबी एकचार केला. आनी शांती मनशान कित्याक देव मनशां सोबी ही शांती हाडूंक वावरता आनी ही शांतीन आमकां जीव फाटयता. आयज आमी पांचवाडची देव संदेश करा. खेर भाशेन होच संदेश दिवन सगले आमच्या वाड्या वाड्यांनी भोंवता सांगू की जेजू जल्मला. जेजू आमचे मदीं आयला आनी तो आमकां सगल्यांक एकठांय करता. ही खुशालकाय आमच्या वाड्यांनी बसू आमच्या घोऱ्यांनी ती येवं आनी खेर भाशेन आमच्या नातालांच्या सुमेळ तो जेजू आमकां ही मोहिमा देवाक दिवंक आमकां कृपा दिवं आनी आमी एकामेकाक शांती हाडटली हातयार आसा आमकां पाठवं. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी ह्या खुशालकायेच्या नादार जेजूचो जोर तुमच्या घोऱ्या बेनी आनी कुटुंबांनी जावं. जॅकलीन आनी आतून साकल्यार बसून आसात. ओ गो केशें गो तुमी आनी बसून कित कोताय? आमी आनी कितें कोत्तोली? टायम पास. आ कितें जीम पास? आगो टायम पास टायम पास. आयको येना कित तुका सारकें? ओके बरें बरें समजलें टायम पास. पूण एक सांगात म्हाका, दोनपारचे 3 वरांचे हांवें तुमकां पळयल्ली आजून पासून हिंग जाला हिंगा आसात? सांजी 3 जाली सांज जाल मुगो जॅकलीन. मुगे मान मुगो म्हाका बरें नांव जॅकलीन म्हूण दवरलां. बेश्टें तें तोंड आहा म्हूण कितें जॅकलीन जॅकलीन करनाक म्हाका. आनी आमी कितेंय करूं कोता तुका कित्याक पडलां? तें आतां सोडा बरू. तें जॅकलीन जावं ना जॅकलीन जावं तें कितें जावं आतां सोडा. बरात म्हज बाराबू येयी. तूं वयतरू पाटी वयता? ना रे पाटेक न्हू पूण क्रिसमसाची तयारी करूं इगोरची लागी वेता. चल चल गेल्या पावता तूं. हय तूं वस हें काम तुमकां देवान येसलें दिलाय तुमकां देवान कामां. तेच भुरगीं खेळटात. अकस्मात रिणाक उगडास येता की फादरान इगोरचे लागी आपयलोली म्हूण. आगो चल चल इगोरचे लागी या आमी. वय आज फादरान आमकां इगोरचे लागी आपयलाय न्हू आनी तो आमकां कितें खावपा बी दिता. चल फ्रांसिस्का या आमी. वय चल या. चल या आमी. मारिया आनी रिना आपले आवयक सांगूं घरा लागी वेतात. मामा मामा आमी इगोरचे लागी वेतात. कित्याक गो बाय? मामा आयज आम फादरान नातालांची तयारी करून इगोरचे लागी आपयलाय. चलात भुरग्यालो देवाचो वावर करूंक आमी सदांच फुडें सरूंक जाय आनी आमी तो मोगान करूंक जाय. कित्याक तोच देव आमचो घोराबो सांबाळटा. न्हय रे म्हज्या घरकारा? सारकें तुजें भुरग्यांनो. बेगीन इगोरचे लागीं वचात आनी घोडटा ती तयारी करात. उपरांत हांव तुमकां व्हरूंक येतलो. बरें. फ्रांसिस्का आपले आवय लागीं परमिशन मागता. मामा हांव इगोरचे लागीं वेता. नाका गरज ना. मामा मारिया आनी रिना वेतात म्हाकाय धाड. न्हय नाका गरज ना ती बेकार पडल्यात. मामा ती बेकार नात तांकां आपले लिसाव आसा पूण ती सदां सकाळी उठून लिसाक वेतात. तर कितें जालें? देखून तांच्या बरोबर जायती शांती आनी संवस्काय आसा. पुरो पुरो तुजी शाणेपणां भुरगें तूं व्हडल्या भाशेन वागनाका. तेन्नाच मारिया आनी रिना पावतात. फ्रांसिस्का बेगीन यो गो भायर इगोरचे लागीं वचूंक वेळ जाता. ना तें येना. आनी ती दंड न्हय ताका? एक फाट सांगलें ना चलय पयली. इगोरचे लागीं एक फुडारी तांकां सोगल्यांक एकठांय घेवन नातालाची मानावड सांगता आनी उपरांत म्हणटा. आतां तुमी तुमच्या वाड्यांत तुमच्या फुडाऱ्यां बरोबर नातालाची तयारी करूंक वचात.
आता तांचो बापूय तांकां व्हरूंक येता. घरा वेता आसतना वाटेर तांकां आवाज आयकूंक येता आनी फ्रांसिस्काच्या घरा भायर रावून ती आयकतात. फ्रांसिस्काचो बापूय भरपूर सोरो पियेता. बाय आनी दोगूय सोकोडटात आनी एकामेकाक मारूंक सोदतात. अरे बाबा कितें जालां, इतलो सोरो पियेलाय आनी घरांत इतलो झगडी कित्याक कोत्ताय तूं? अरे हांव सोरो पिल्यार तुका कितें जाता आनी तूं आमगेर कित्याक आयलाय? अरे बाबा शेजारी हांव तुजो, सदांच पळयतां तूं सदांच सोरो पियेताय आनी घरांत येवन सदांच झगडी कोत्ताय, हें पळोवन तुज्या भुरग्या पासून खूब भियेता. आमी आमगे घरांत जायतें कोत्तलीं, तूं कोण आमकां सांगू? तशें न्हय तें, आमी अद्वेंताच्या काळांत आसा आनी एके भाशेन क्रिस्त येण्याची तयारी आमी कोत्ता, जे भाशेन आमी आमच्या जिविताचेर एक दांवती नावदोर घालची गरज आसा आनी जे पोरी जॉन बातिस्तान क्रिस्त येण्याची तयारी केली तेच भाशेन आमी करची गरज आसा. घडटा जाल्यार दिसाच्या दिसाक आमी आयताराचे मीस आमी आयकूंक तरी जाय. तुमी तरी केन्ना वेतात? तेच तें, ताकाच लागून तुमच्या घरांत सदांच झगडी आसता. केन्ना तरी दिसाच्या दिसा वचो घडो ना जाल्यार आयताराचे तरी वचूंक जाय. अंकल मामा पापा म्हाका मिसा तशें दोतोरी धाडिनात. पळय तुमी तुमच्या भुरग्याक पासून देवा कडसून पयस व्हरतात आनी तशें दोतोनी तशेंच ताका मिसाद वचून तुमी आडायतात आनी हाकाच लागून तुमच्या घरांत सदांच झगडी आनी तो सोरोप येता आनी तो तुकाय ताळणेन घालता. सारकें उलयलो बाबा तूं, आमच्या घरांत सदांच झगड्यो, केन्नाच मागणें आसना ना म्हूण बायबल वो कितें वाचनाय आमी, ताकाच लागून आमचें जिवीत एक काळोखी जिवीत कशें जालां. आंटी आयज ना तुमी सगळे भायर सोडून दियात, फ्रांसिस्का मिसाक तशें दोतोनीक वचूंक वांटो घेवंक दियात आनी अशें केल्यार तुमचें जिवीत उजवाडान पावतलें. ओय बाबा तुवें म्हजे दोळे उगडले, जेजू कडल्यान वचूंक म्हाका आदार दिलोय. ताकाच लागून जेजू आमकां म्हणटाय, कसलोय तो जावं कसल्याय पदकांत तो आसूं म्हजे सोडशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. सगळे वायट सोडून दितली. जॅकलीन आनी आतून साकलार बसलेले आसतना तांकां एक्सिडेंट जाता. आवय गे म्हजे मायती, तांकां एक्सिडेंट जालो. कणू आसा थिंगा, कणू आसा, तांकां आदार करूं. यो गो यो गो, ताका आदार करूया. यो गो यो गो स्नेवल, आमो फेसबुकार घाला. तुम आनी कित गो मनीसपण आसा तुमकां, तांकां आदार करचे सोदां तुम फोटो काडटात. यो गो आदार करया तांकां. रोजा आमकां गुन्यांव बोगोस, तुका इतलें वायट उतरांनी आमी पाचारलें तरी आसतना तूं आमच्या आदाराक पावलें. म्हाकाय माफ कर रोजा, हांवें तुमकां त्याच वेळार बक्षिल्ली. रोजा तुका चड आनी चड देव बरें करूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, जिवितांत आमी जायती चूक करता पूण ही चूक आमच्या जिविताची संवय जावंक फावना, पूण तिचेर आमी सोयत व्हरूंक जाय. आमी आदवेंताच्या काळांत आसा तर आमी आत्मीक तयारी करूंक गरज न्हय संवसारी, जाता ते भाशेन आमी बऱ्या सामारेतना भाशेन वावरूंक जाय. तुमकां सगळ्यांक स्वर्गाराशांत भितर वचूंक जाय वय की ना? तर जेसू आमकां म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात. चलत वेताना दर्या देगे वेल्या आपोवणे दिले शिसांक सोम्या, सोडून आंगू आपली जाळां जेसू फाटल्यान मारली पावलां. सोडून देवू आपली जाळां जेजू फाटल्यान मारली पावलां. म्हजे फाटल्यान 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 म्हजे मोगान मोगान रावा. म्हजे फाटल्यान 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 देवाचे राज
मानून फुडे सोदा देव बरें करूं मोजे पाटल्या ने मोजे मोगान मोगान रावा मोजे पाटल्या ने